Hi friends, good morning, welcome back to channel. सगळीं कशें आहा तुमी? सो हेचो आत्तां मुगेलें भायल्या वटेन काम काबार जालां. गाडी बी सगळें वॉश करून काडलें, सानी मान्नी मारली आनी व्लॉग स्टार्ट केला. कित्याक काल केलें ना हांवें, एक एक दीस सोडून व्लॉग करता हांव, टायम मेळटा तेश करून. आनी हांवें तुमकां दाखयलो चोय हिंगा रस्तो करताय तो ते दिसा, पूण ते दिसा डांबर घायलो ना, पूण आज चोय बरो जाला. आनी आमगे हिंगा गाडी बी काडले, गाडी सगळी ती सायडी दवरली. चोय रस्तो रेडी, सगळो फूल रेडी. सो रातनी ते 8:30 सुमार येयलोले, हिंग सगळें घालून काडलें तेंच्यांनी डांबर. कित्याक राती कोत्ताय न्ही ते वता लागून, दिसा कोन्नाय ते. चोय हो चंबर आनी सगळें सिस्टम केलां. आनी हिंग रोड न्ही ब्लॉक केला चोय, हिंगाय ब्लॉक केला, थिंगाय ब्लॉक केला चोय. आनी हे वटेन म्हणटू थिंगसान केला, ते वटेनसान. सो ही आमगे स्ट्रीट जाली काबार आतां. सो बारीक बारीक कितें आहा तें कोत्तले, पूण डांबरा जालें काम काबार. चोय बरें आनी दाट दाट घायला हिंगा रस्ते न्ही पिडा जायना बेगीन. सिस्टम आसता, अंडरग्रावंड वायरींग बी सगळें अंडरग्रावंड आसता. चोयलें लायटी केबल जावं आनी इंटरनेट उदकाचें सगळें. 10 वर्सां पासून रस्ते पिडा जायना, कितू घट कोत्ताय ते चोय रस्ते. सो हांव चोय आतां हिंगा वॉका येयला. कालूय बी येयलोलो, पूण काल दुसरे वाटेन गेलोलो. आनी हिंगाचो जनरेटरचो सावंड येता, असो इंजन सेटर हे सावंड तो सगळो. आनी फ्रेंड्स, काल न्ही आमगेलें राय चर्चीचें फेस्त जालां, our lady of snows. सो पूण कितें करुया, लायफान सॅक्रिफायस करपा पडटा. कितें ना जाल्यार कितें एक मेळटा, सगळें मेळना न्ही. सो मीस जाता जायतें. पूण फॅमिली फोन बी केलोलो, पूण व्लॉग केलो ना काल. ओके, आनी व्लॉग तरी केलो जाल्यार तुमकां दाखोवपा. हांव हांव चोय हिंगा मुगले कोत्ता विडियो क्वीट. ओके, ती गेलोली मिसा बी गेलो ती काल राय गेम आहलोली काल सा इवनींग. सो फ्रेंड्स, म्हाका न्ही जायते जाण विचारताय मॅसेंजरान नाल्यार इंस्टाग्रामार मॅसेज करून, जॉब आहा काय म्हूण. ओके, आतां तुमकां हांव फर्स्ट थींग खरें सांगपा वयता, जॉब न्ही मुको नाय सद्या. आनी हांव कसले जॉबा हितून हितून पडना. ओके, कित्याक तें न्ही बरें जायना. हांव न्ही हिंगा फर्स्ट टायम येयलो न्ही जेदोना, फर्स्ट टायम कुवेट, तेदो एजंटान म्हाका सांगलेलें तुका 130 सॅलरी मेळटलो म्हूण. आनी हांव कुवेट येयल्या उपरांत म्हाका तेंच्यांनी न्ही 130 दिलो ना, 120 दिलो. मागीर तांकां सांगिल्लें म्हाका मुगे एजंटान सांगलो म्हूण 130. ती म्हणपाक लागली तूं 2 वर्सां गोंया वच, परतून यो, तुका 10 कडी वाडटले. हे भशेन जाता गायस. सो खंयच्या एजंटाचे जावं कोणूय अशें करून हांव केन्ना भरोसा हितून रावना, कळ्ळें तुका न्ही. हिंग उलयत सांगता एक, गोंया सांगता एक सॅलरी आनी हिंग मागीर मेळटा एक बोलतो जाता, पूण एक एक टायम सारको मेळटा, सगळे पाटी अशें करून जायना. ओके, आनी आज ते मातसो मुखार येयला, तुमकां शेअर करुया म्हणलें कितें आयची हें आहलो ती. आनी फ्लायटा लागुनूय जाताय, फ्लायट ओपन जाला ना. मुगे मुगे रुमा न्ही एकलो हो गेला, मुगे रूम पार्टनरा भाव गेला, तो गोंया गेला, चांदोरचो तो. सो तो न्ही कुवेटसान बॉम्बे गेला आनी बॉम्बे टू मागीर तो बसीन घर गेला. हे भशेन आतां डायरेक्ट फ्लायट तरी जालें जाल्यार गायज म्हाका सारकी आयडिया ना, खबर ना. आनी तेगे जो वेट आहलो न्ही तो 15 केजी घेवन गेला, 15 केजी. ओके, आनी तुमी तर आतां ट्रॅवल केलें जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगा हितून, सो that दुसऱ्यांकूय कळपा बरें न्ही. ओके, आतां वयता मुखार. मुगे जायतो एक 20 मिनटां जालीं हांव भायर आसल्या, वयता. आनी आयज सांजे चोया हांव भायर गेला गेलो, कित्याक हांवें अजुनूय सॅलरी घायलो ना, बँका घायलो ना. तेदूस गेलोलो न्हू, पूण तेच मातसो रेट लेस जालो म्हूण परतून येयलो. चोया आतां रेट आहा ती 307 जालो आहा. चोया कितें जाता, केश करून जाता तें. संडे गेलो न्ही सिटीत, तुमकां दाखयलो चोय. आनी कितें म्हणया, अशें करून मुगे तुमकां कितें लायफ अपडेट आहा, कितें आहा चोवपा मेळटली मुगे विडियोनी. ओके, मुगे इन्क्विटर विडियो मातसो डिफरंट जाताय आनी गोंयान डिफरंट जाताय चोय. सो I hope so तुमी म्हाका अंडरस्टँड जातो म्हूण गायज. जितलो म्हाका तुमगे सपोर्ट मेळटा न्ही सगळ्यांक तुमकां thank you very much. तुमी जितलो म्हाका मोग दिताय, सबस्क्रायब करताय चॅनल, सगळ्यांक तुमकां इच एन एवरी वन देव बरो करूं तुमकां गायस. आनी आतां वयता ब्रेकफास्ट करपाक म्हाका. ओके, कालूय मुगे जिवा बरें नासलोलें, तकली फोडटा अशी. हय, सो काम तरी करपाक पडटा न्ही. उठून सकाळीचें काम केलें काय बस उठलो, सगळो दीसभर काम आसना. जेन्ना काम आहा तेन्ना करपाचें कितें आहा तें. हांव पयलो सकाळीं भायर काम करता आनी मागीर कुका किचना हेल्प करता, कटींग बी करपा आनी कामूय शिकयता तशें करून. पूण मुगे हावज बॉयाक चोय, क्वीट हावज बॉय लायफ. सो आतां न्ही फ्रेंड्स, सगलो फ्युअल प्रायस आहा तो वाडलो आहा पेट्रोलाचो. ताका लागून टिकेट जावं फ्लायटाची आनी कितें आनी वेटी थोडो व्हरपा मेळटा, हे सगळे न्ही प्रॉब्लम स्टार्ट जाले. कळ्ळें तुमकां केदो सान स्टार्ट जालो ती हें हें जायत सान. ओके, आनी हे भाशेन जाता. लोक मागीर वचपा बी सारको लोकां मागीर त्रास जाताय इंडिया बी वचपा. आनी आतां लोक न्ही येतलो, कित्याक हिंगा अजून स्कूल स्टार्ट जालें ना. सप्टेंबरान स्कूल स्टार्ट जातलें फुडल्या म्हयन्यान. सो ड्रायवर बी आतां हॉलिडे बी गेलो आहाय न्ही, गोंया बी जावं दुसरे येतो ते. आतां जायते जाण हॉलिडे गेलो आहाय. हय, येताच जाल्यार ड्रायविंगा बी जॉब आहे. ड्रायविंगा जॉब बरो, बरो पगार मेळटा. ड्रायवींग, कुका, मागीर नर्सी, नर्स, तेका सॅलरी बरो मेळटा. कांय ऑप्शन ना हावज बॉय येवपाचें. आनी हांव पावत येयलो. हाय फ्रेंड्स, वचोय तुमकां आतां परत मेळटा. सकाळीं वॉकासान येयलो आनी सोमती मुगे ड्युटी कंटिन्यू केली ब्रेकफास्ट बी केल्या उपरांत. आनी आत्तां मुगे चोय लंच जाला. आयज लंच आमकां शेरिया रायस जालोलो अरेबीक आनी चिकन केलोलें. आतां टायम 2:15 जालो आहाय. सो एक अपडेट दिवपा आहलो तुमकां पासपोर्टी लागून. ही चोय मुगे हातीन इंडियन पासपोर्ट आहा मुगली ती. सो जी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ना आमगे इंडियेची, जी दिल्ली आहा ती, तेंच्यांनी न्ही एक न्यू रूल काडलो आहा. ते म्हणटाय ही पासपोर्ट जावन आहा not a citizenship proof म्हणटाय ते, जस्ट अ ट्रॅवल डॉक्युमेंट खंय. आतां कांय वेल्यू उरलो ना ही पासपोर्टी. जायते कॉन्ट्रोवर्सी चलता आनी लोक जायते बेजार आहाय, कित्याक पासपोर्टी व्हॅल्यू न्यू डावन पडलो आहा. जस्ट आहा म्हणून आहा ही. ओके, हे भशेन तुमी जायते जाणान न्यूजार आयकलां आसतलें, युके पासपोर्टचोय रँकींग थर्ड आहा ग्लोबल. बरी पावरफूल जाला. युके, अमेरिका, मलेशिया, सिंगापूर जावं दुबय, हिंगाची पासपोर्ट पासून तांकां सगळे कंट्री भोंवपा मेळटाय. पूण आमगे इंडियन पासपोर्ट आहा ती दिसान दीस डावन जायत वयता. आतां कितें म्हूण कांय कळना. सो धाकटो व्लॉग केलेलो आयज, short and simple. Okay guys, so thank you very much for watching. मोग आसूं, मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. आनी चॅनलार तर न्यू आहाय, चॅनल लायक, शेर आनी सबस्क्रायब कराय. Okay, so bye bye friends, take care.